तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, वास्कोन कोरोना व्हायरस ते उज्या सारकें पसरलेलें आसा. आमी हांगा थंय सगळे कडेन काम चालू करीत आसा, पूण आयज आमकां कळ्ळें, आमच्या मुन्सिपालिटीन सुद्दां एक व्हायरस डिटेक्ट जालेलो आसा. तो व्हायरस डिटेक्ट जालेलो आसा. आमच्या चेअरपर्सनान बरें डिसिजन घेतलेलें आसा. आमचो जो स्टाफ आसा, मॅक्झिमम स्टाफ जो टॅक्सेशन सेक्शन, जो टॅक्निकल सेक्शन, जावं एडीएम ह्या सेक्शनान, ते सगळे जाण आमचे जे कर्मचारी आहा, तांकां सगळ्यांक आमी कोरोना टेस्ट करपाक धाडलेले आसा. आमकां आमच्या आमदारान हांगा निकती बस धाडलेली आहा कदंबा. ते सगळे स्टाफ आहा, तांकां व्हरून आमी आतां चिकालीम व्हरतले आनी ते कोवीड टेस्ट करून घेतले. कोवीड टेस्ट करून घेतल्या उपरांत आमचें सजेशन आसतलें, एज अ कावन्सिलर हांव रिक्वेस्ट करतलो चेअरपर्सनाक की हे जे स्टाफ जो आमचो आसा, तांकां 8 दीस आमी लीव दिवपाची, ऑफिशियल लीव दिवपाक जाय, ज्या कारणान ते होम क्वॉरंटायन रावपाचे. ते स्वता समज होम क्वॉरंटायन रावले जाल्यार म्हाका दिसता हे जो आनीक व्याप जो वाडपाचो आहा, तो खंयसर तरी स्टॉप उरतलो. आमकां मुन्सिपालिटी, आमची पब्लीक सर्वीस, हांगा लोक खूब येता आनी थंय लोकांची समज सर्वीस करतले जाल्यार आमचे आमचे कर्मचारी बरे भशेन आसपाक जाय. तेंचे हेल्थ समज सारकें आसलेच ते लोकांचें काम करूं शकता. सो हांव चेअरपर्सनाक रिक्वेस्ट करता की तेणीन आनी 8 दीस हांकां सगळ्यांक एक होम क्वॉरंटायन रावपाचें म्हणून आनी मुन्सिपालिटी एक 8 दीस बंद दवरपाची.